भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. माथेव प्रमाणे शुभ वार्तांत 18 ओळी 19 म्हणटागी त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले दोग जाण एका मोनाचे जावन खंयची एक वस्त मागता जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितालो. परतर म्हणटा उतार तुमचे त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितर दोग जाण एका मोनाची जावन खंयची एक वस्त मागशा जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितालो. वळी 20 जंय दोग वा देग म्हज्या नांवी सांगाता मेळटात थंय हांव आसा तांच्या मदगे. ह्या सकाळीच्या वेळा अपूर्व शिवता आमी हजारो भाव भयणी सांगाता मेळ्ळे आसा. हजारो भाव भयणी एक यूट्यूब म्हणल्या चॅनला द्वारे थंय ते असले भाव भयणी आमकां कळीत ना कोण खंय म्हणून आमी एक कुटाम जावन ह्या मागण्यान सांगाता मेळ्ळे आसा. आज आमकां मेळयल्ल्या त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. एकामेकाचेर मागचे वर्थे देणे दिल्ल्या त्या देवाक आज आमी अर्घा दिवया. एक घडी आमचे दोळे धांपया. बापा आमकां कळीत ना आमी एक कुटाम जावं सदां सकाळी दनपरां आमी मेळ्ळे आसा. बापा तुवें आमचो मोग केलाय. बापा बापा तुज्या अगणित मोगा खातीर आज आमी काळजांतून अर्घा दिता. तुजे विचित्र कृत्या खातीर आमी तुका स्तुती करता. बापा तूं वर्तो तूं दयाळ तूं मोगाळ तूं विश्वासी. तुज्या वर्त्या मोगा खातीर काळजांतून आज तुका आमी अर्घा दिता वाकणटाव आनी दिनवासता. मगाशनो प्रत्येक तरान आज आमकां देवाचें उतर म्हणटा त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले दोग जाण एका मोनाची जावन खंयची एक वस्त मागशा जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितालोस. खंयची एक दोगां एका मोनाची आज म्हणटा गे पळया परतून माते प्रमाणे शुभ वार्तांत 18 म्हणटा देखून सतत हांव तुमकां सांगता जे कितें संवसार तुमी बांदतात ते सर्गी बांदून आसतले. जे कितें संवसार तुमी सोडयतात सर्गी तुमी सोडून आसतले. मुखार म्हणटा त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितर दोग जाण
एका मोनाची जावन एका मोनाची आज एक मोनाची जायचे खंय आमच्या पहिल्या कुटुंबात आज गोबेल आमी एका मोनाची जायचे आज आमचे कुटुंब एका मोनाची जायचे देवसरा कळीत आसा बायबल म्हणटा तुम्ही एका मोनाची जावन जे कितेंय मागशात ते तुमकां मेळटले देवसरा कळीत आसा गोव आनी बायल एक मोनाची जावन जे कितें मागला ते तांकां मेळटा म्हणून त्या खातीर देवसरा पयले असलो फूट लागी बायलेन विंगड जायचे गोवान विंगड जायचे मागणे करता आसतना गोवान ताचेच कोण घेवन वचचे बायलेन तिचेच कोण घेवन वचचे म्हणजे म्हाका अशें न्हू म्हाका कळीत आसा एक मागण्याचे कुटुंब दोगी जाण गो बायला बारी बरे मागण्यात आसा आनी एक दीस ही दोगांय जाणां म्हजेले म्हणून ब्रदर आमी बरे मागणे करता प्रॉब्लम्स कितें म्हणल्यार आमचे भितर ताळ पडना हांव कितें सांगता म्हज्या घोवाक समजना सगळे बरे मागणें आसा हर एक रितीन बरें अटेंड करता आनी बायल म्हणाली तो कितें तो म्हाका समजना हांव कितें ताका समजना हांवें घोवाक विचारलें कितें प्रॉब्लम्स माव ब्रदर ताच्या दोरी हांव कॅरेझमेटिका आयिल्लो आनी ते बेस्ट मागण्यात आसा हांव न्ही म्हणना आतां प्रॉब्लम्स कितें म्हणल्यार हांवें मागणें स्ट्रॉंग जाला म्हाकाय सगळें कळटा हांवें हें सांगलां तेणें म्हणजे तशें न्ही अशें म्हणचें त्या खातीर आमचे सदांच झगडे ओन्ली देवाची उतरां वयर जावं फुडें मागण्यांत जावन आसा हांवें नामान बरी म्हणल्यार आज तेच करया म्हणना तेणें म्हणजे दैवीक वस्तू तेच करया हांवें दैवीक वस्तू तेणें म्हणजे ना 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 आमी नामान बरी म्हणया कन्फ्यूज त्या खातीर ब्रदर सदांच झगडे आमच्या जिवितांत असमाधान मागीर म्हणजे हांव तुजे वाटो मागणें करना येता परतून मेरेन मागणें करता बट अर्द्या मोतीन समाधान नासतना आमी फाटल्या कितल्या दिसांतून अशें मागणें करता आमी दोगी जाण रितीरेव येता रितीर वचून घरा येवन आमी मागणें करता सांगाता मागणें कितें जाता आमकां कळीत ना कितें जाता कळीत ना एक ल्हानशा पॉयंटावर अशें झगडे जाता की मागीर आमी 15 मिनटां शांत रावता मागीर परतो समाधान मागणें करता बट भितर तशेंच आमचें आसता ही एक अनेक देवसराची कुतांत्र एका मोनाची जावं देवसर दिना एका मोनाची त्या खातीर पळया तोबियास आनी सारा एका मोनाची जावं त्या राती ताणें मागणें केलें तांचे भितर कोणाच्या साराच्या जिवितांत 7 गवाक जिवीशी मारलो एक अद्भुत आनी खोटो आत्मा आसलो जेन्ना सारा आनी तोबियास काजाराच्या पयल्या राती तोबियास म्हणटा सारा उठ आमी आज मागणें करया कितें करया मागणें करया कितें करया मागणें करया कितें करया मागणें करया मागणें करया मागणें सकत आसा मागण्या बोळ आसा कशें एक मोनाची एका मोनाची सारान आनी तोबियासान एक मोनाची जावन मागणें केलें एका मोनाची जावन त्या राती ताणें मागणें सडनली तोबियास सारा उठ आमी मागणें करया सारान सांगतालें आज पयलीच रात आमची काजाराची एक तूं 7 दादले मन पावले एका दादल्या तर म्हाका सूख म्हणूना तूं एक काम कर आमी न्हिदया आमी आमचें जिवीत आमी मुंदरून उरया सारा कांय म्हणूना शांत जाले तोबियासाची उतरां मान दिलें तेणें दोगांय जाण उठली आनी मागणें करून सुरू केलें मागणें करता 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 आसतना साराच्या जिवितांत खोटो आत्मो ताका सोंड धांवोंक सुरू जालो मोगाचें न्हू एका मोनाची जावन जे कितें मागताय आज उतार म्हणटा पळया त्या शिवाय हांव तुमकां सांगता तुमचे भितरले दोग जाण एका मोनाची जावन खंयची एक वस्त मागशात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितालो म्हजो सर्गीचो बाप ती तांकां दितालो इज अ व्हडले प्रॉमीस जावन आसा हे बसवणी जावन आसा त्या खातीर आज आमच्या कुटुंबांत जावं फुरो व्हड्या जमान्यात जावं फुरो खंयचेच एका मोनाची जर माग्या आमची जमतीन एका मोनाची जर माग्या एका मोनाची जावं फुरो तुका काय अर्घ वकाणी गेली तुवें समाज जावना तुवें स्तुती केल्ली समाज जावना आमी कोणाची खोडी काडची नाका आमकां कळीत ना आमी कोणाची खोडी काडची नाका एक मोनाची आज देवसाला कळीत आसा तूं आनी तुजो घोव तूं आनी तुजी बायल एका मोनाचेर मागणें केलें वयस जाल्यार तुज्या पुता अमेरिकेची विजा मेळटा म्हणून इल्लोसो मोदो सोरो हाणगान सोडटा बाबा इल्ले पिये टेंशन घेनाका मागण्या फाल्यां परवा केलास जावं फुरो म्हज्या मोगाचेर क्विकली तो पियोन येवंकनी हांगा बायलेची उत्साह म्हणले सगळे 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 देवसाला कळीत कशें उजो पेटयचें म्हणून देवसाला कळीत आसा म्हज्या हर एक त्या खातीर देवसाच्यान की म्हजो आनी तुजो जेजू व्हरतो आनी व्हरतो आनी व्हरतो त्या खातीर आज त्या जेजू थंय एक जावन रावया आज एक मोनाची जावया एका मोनाचेर मागया आमी जे दळा मागताय
त्याचा अद्भुत अनुभव करताय. मागणे आमच्या जिवितांत हर एक दिसा आसूंक जाय. मागण्याद्वारे दैवी सकत आम्ही अनुभव करू शकता. मागण्याद्वारे आम्ही पवित्र आत्म्यान भरता. मागण्याद्वारे आमचे जे उत्साहामुळे नापयस जाता. आमचे जिथे अडकळ्यो अडचण्यो असकत दिसान दीस येवन आसा जाल्यार जेजून जैत वेला. आज तोच जेजू आमच्या सांगात आसा. एका मनाची जावया सोम्या थंय आज आम्ही एक सावरावया. त्या खातीर आमकां आपुरब्यान म्हणटा की दंतच कृत्यांत 29 ओळी 30 आणि 3 इकडे वाचया आमी. ते येणे नावाचो आरेगार 8 वर्सां मांद्रेक लागलो तो ताका पळोवंक मेळ्ळो. पळय हांगा म्हणटा की थंय येणे नावाचो आरेगार 8 वर्सां मांद्रेक लागलोलो तो एक ताका पळोवंक मेळटा. कोणाक पेद्रूक पळोवंक मेळटा. ओळी 30 आणि 4 वाचया आमी. पेद्रून ताका म्हळें पेद्रून येनायाक म्हणलें की येनेया 8 वर्सां मांद्रेर आसल्या येनायाक पेद्रू म्हणटा की येनेया जेजू क्रिस्त तुका बरो करता. येनाया जेजू क्रिस्त तुका बरो करता. आज 8 वर्सां हांव तो मांद्रेर पडोन आसाय. तुजे सामडे मांद्रेक लागला जावं फ्रो. आज मांद्रीसून तुका भायर येवंक जावना. आज ह्या मांद्रेंत ह्या हांतुळणांत जेजू तुका भायर काडटा. जेजू तुका बरो करता. तोच पेद्रू भिवंकुरे जावन आसलो. तोच पेद्रू जेजून 3 पोटी जेजूक न्यागारले. तोच पेद्रू आज येनायक म्हणटा की येनाया जेजू तुका बरो करता. 8 वर्सां कोणेय तुका मोक्का दिवना गी. 8 वर्सां कोणेय तुका बरें करूंक ना गी. 8 वर्सां तूं कश्टात गी. भिये नाका. 8 वर्सां मागीर हो जेजू तुका बरें करतलो. नाजरांतलो जेजू तुका सोडयतलो. नाजरांतलो जेजू तुका सुटका लाभयतलो. नाजरांतलो जेजू ह्या हांतुळांत तुका भायर काडतलो. नाजरांतलो जेजू परतून तुज्या कुडी घटाय लाभयतलो. मुखार वाचया आमी देवाचे उतार. उठ आनी तुजे हातोळण सारखे कर. उठ आनी तुजे हांतोळ सारखे कर. आनी तक्षणच तो उठलो. तक्षण एकच उतार पेद्रूच्या तोंडांतल्यान भायर येयलें. उठ आनी तुजे हांतोळ सारखे कर. तक्षण तो उठलो. तक्षण तो उठलो. म्हज्या मोगाचे न्हू आज भावार्थ ह्या जेजूचे आमेन. प्रत्येक तरां आमच्या मोगाचे न्हू आमचे दोळे धांपया. प्रत्येक तरां ह्या गायनांत आमी भाग घेवया. Soumya
हांगाची 2 टेस्टिमनी ह्या वेळार आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. रेबेका म्हणली बहीण मुंबयतावन आपल्या सुनेच्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तो लिव्हर ॲप्सेसा वरवीं मोस्तू वळवळटलो. डॉक्टरांनी ताका इमिडिएटली आस्पत्रेक ॲडमीट करीचें म्हणून सांगलें आनी तांकां फायनान्शियल प्रॉब्लेम मोस्तू आसले. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचे उतार आमी एक कुटाम जावन भक्तीपणान सकटां सदांच उसार नाशिल्ल्यां आनी आतां ताचें ट्रिटमेंट पुरा जावन ताच्या ट्रिटमेंटाक जाल्ले मेडिकल पयशे सकड आतां मेडिकल इन्शुरन्सा वरवीं क्लेम जाल्यात. त्या खातीर आमी धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव 8 वर्सां तावन भुरग्याच्या देण्या खातीर राखून आशिल्ली आनी म्हजे 2 मिसकॅरिएजीस जाल्ले. त्या खातीर हांव मस्त भियेल्ली. तशेंच हांवें सदांच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रमेंतच्या आराधनांत हांव व्हडा भावार्थान दिंबयेर पडून रोडोन मागोन आशिल्ली आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनी घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार आमी व्हडा भक्तीपणान आमी सदांच उसार नाशिल्ल्या. आनी आतां म्हाका 1.5 म्हयन्याची गुरवार. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या भावाक ॲक्सिडेंट जाल्लें आनी ताका ॲक्सिडेंट जाताना खंयचेंच बादाक नासतना काली तोंडाक ताका इल्लोसो मार जाल्लो. ताका इतल्या व्हडल्या आनवरातावन राखून व्हेल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. Psalm 34, 1-9. सर्वकाळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो, ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. सर्वेस्परा थंय म्हजो आत्मो व्हडवीक उसारता. खालती हे आयको आनी संतोष भोगू. म्हजे सगळे सर्वेस्पराची महिमा गाया. सांगाता मेळोन ताच्या नावाची स्तुती करूया. सर्वेस्पराक हांव सोदतां, तो म्हाका जाप दिता. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पोटाक तुमी केदींच घालची नात. हांगा आसा एक दळदिरो, सर्वेस्पराक तो उलो मारता. सर्वेस्पर ताका आयकता आनी सगळ्या ताच्या आकांतांतलो निवारता. सर्वेस्पराक भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका शरणां येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताका भियोन चला. ताका भियोन चलतल्यांक कांयच उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. जोडीत म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका सदांच हृदयांत कठीण दूख उरतली. हांव कंतीन बुडल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच व्हडा भक्तीपणान उसार नाशिल्ली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रमेंतच्या लायव्ह आराधना वेळार हांव व्हडा भावार्थान दिंबयेर पडोवन मागोन आशिल्ली आनी आतां देवाच्या दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हजो बासो फेलिक्स. ताका दोळ्यांची दिश्ट सारकी नातली. तेन्ना आमी कंतीन बुडल्ल्या. ते दळा आमी तेंच देवाचे उतार सदांच उसार नाशिल्ल्या आनी ताचे दोळ्यांचे टेस्ट करून पळयतना सकडी रिपोर्ट आतां नॉर्मल आयल्यात. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. रिडा म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका म्हज्या फॅमिलीचे रेस्पॉन्सिबिलिटीज काणगोवंक आशिल्ले. त्या खातीर हांवें दुबय वचून कामाक एप्लाय करूंक सुरू केलें. म्हाका खंयचेंच कामाचे इंटरव्यूक कॉल येनातले. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव व्हडा भक्तीपणान उसार नाशिल्ली आनी म्हाका एका कंपनींत कॉल दिवंक सुरू जाले. तरी पूण म्हाका हांव त्या इंटरव्यूवांत सिलेक्ट जावनातली. हांवें देवाचेर बोरवोसो सांडिनासतना तेंच तांणी दिल्लें देवाचे उतार हांव सदांच व्हडा भक्तीपणान अत्रेगान राखून हांव उसार नाशिल्ली. आनी आतां म्हाका हांवें चिंतिल्लें काम एका कंपनीन म्हाका फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया, आमचे हात आमी उक्ते दवरया. मागया आयचे दिसा, मागया. कशें पेद्रो म्हणालो एनाया उठ, कित्याक जेजू तुका बरो करता आसा. तुजे हात सारके कर.
जाले आनी तुका ते हांतुरणाची गरज ना बापा. आज आमी तुका अर्घ दिता आसतना मागता बापा, आमचे कितल्या लोकांनी माग म्हणला, एका मोनाची जावन एकूठाम जावन आमी सगळे मागता बापा. आमच्या मध्ये कष्ट नासल्यांक, दुकान नासल्यांक, इरारे बगल्यांक, अस्कतगाय सांपडल्यांक तुझ्या भुरग्यांची काकूत कर बापा. बापा आयसीयू कितली जाण आसा, वेंटिलेटर आसा, मोडाच्या लास्ट स्टेजीर आसा बापा, कोणाचें ऑपरेशन आसा बापा, तांचे दाय ते बापा, कोणाक किमो आसा, डायलिसीस आसा बापा, आज तुका ती उलो मारन आसा बापा. तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान परतून ती रिकवर जावं दी बापा, आनी तुजी खुशी जावं बापा मागता बापा. आज बायलांक विजाचे समस्या आसा, रिणार आसात, अवघडान अनाहुतान कश्टांत इराराय बेजारे सांपडलात, त्या कंट्रेन झगडे झूज चलोवन आसा, आमचे इलेक्शन आसा, सगळे आमी तुज्या मुखार गरजो उबारता बापा. बापा तुझ्या कृपेन भर म्हणून आम्हा सर्वांचेर आशीर्वादीत कर म्हणून आयज सुदीस आमचे जण एकल्याचो नंदन जाल्लो जावं दी. भायर भितर वेता आसतना आमकां तूं राखून व्हर, सांबाळून व्हर म्हणून आमी तुज्या परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाच्यानो माग्या एंटायर डिवायन मर्सी टिमा खातीर सदांच आमी देवा थंय बळवून दवरुया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बयन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका सदांच तकली दुखतली आनी पोटान दूख उठतली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्या दावाचे उतार हांव व्हडा भावार्थान हांव सदांच उसार नासली. आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंतच्या आराधनांत हांव व्हडा भावार्थान मागोन आसली. आनी आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गान दितां. प्रेज द लॉर्ड. सुनीता म्हणली बहीण बॉम्बेतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका म्हज्या इमिग्रेशनान थोडे इश्यूज आसले. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्या दावाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधना वेळार हांव व्हडा भरवोशान धिंबयेर पडोवन मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हजे इमिग्रेशनाचे प्रॉब्लेम सकट सॉल्व जावन हांव बऱ्या तरान भायल्या गांवाक येवन पावल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गान दितां. प्रेज द लॉर्ड. एल्विस पिंटो म्हणलो भाव कुडाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हज्या मम्मेक उजवो पांय कठीण दुखतलो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्या देवाचे उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलो. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हज्या मम्मीक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम मेळच्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत हांव व्हडा भावार्थान मागोन आसलो. आनी आतां म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत एक बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गान दितां. प्रेज द लॉर्ड. रोजी म्हणली बहीण येल्लापुरातावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमचें एक घर बांदूंक आसलें आनी तें घर बांदचें काम बऱ्या तरान जावचे खातीर तशेंच म्हज्या पुताचें काजारी जावचें आसलें. तरी बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ल्या दावाचे उतार आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्या. आनी आतां आमचें घर बांदून बऱ्या तरान जालां. तशेंच म्हज्या पुताचें काजाराचे अरेंजमेंट्स बऱ्या तरान जावन म्हज्या पुताचें काजारी बऱ्या तरान जालें. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गान दितां. अर्गान तुका सोम्या जेसू, होगळाप तुका सोम्या जेसू, महिमा तुका सोम्या जेसू.